हाय जाऊ सांकवाळचे जे कला मंदीर आहा पळय न्हू जुवारीनगर उपासनगर म्हणटात ते आसा. आतां पयले लोकांनी जे कलाकार आसा गोंयचे तेणी कला अकादमीक लागून मोठो आवाज केलो आनी तेणी एक गोट करपाक लागून लोकांक सगळ्यांक जागयले आनी कला अकादमीचेर आवाज उठोवन थंय खंय तरी आयज सरकाराक जाग करपाची तेणी एक प्रयत्न केल्ले आसा. आतां 3 वर्सां जाली कला अकादमी बंद आसा म्हणून लोकांनी आवाज केलो पूण हांगा सांकवाळ्यांत हे करतालीम कॉन्स्टिट्युएंसीक हे सांकवाळची कला मंदीर म्हणटा पळय न्हू हे हांगा हे बांदलेले आतां एका बांदपाक आमचो सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर बाब पर्रीकरान एका इनिशिएटीव घेतलेली आनी हे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसीक लागून हे कला मंदीर हांगासर गांवचे म्हणून तेगेले एक स्वप्न आयले आनी तेतूंतल्यान हे उबी जाल्ले हांगा आनी हे उबी करपाक ही जमीन जी आसा ती सांकवाळ गोमदातीची आशिल्ली. सांकवाळ गोमदातीन ही सांकवाळ पंचायती खाली ग्रावंडाक लागून दिली म्हणजे हे एक्टिविटी फुटबॉल म्हण आनी स्पोर्ट्स एक्ट लागून दिली पूण तेंचे पंचायतीन कितें केलें कला मंदीर जाता म्हणून काडलें तेंक दिली पूण आयज जवळ जवळ 15 वर्सां जाल्लीं आसा. आयज ह्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी कितलेशे कलाकार आसा जावं मागीर तियात्रीस्ट नाटकां नाटकां करपी नाजाल्यार बाकीचे जे लोकल कला सादर करपी आहा पळय कितलेशे कलाकार आसा आनी हे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी कितली जाणां आसून सुद्दां आयज हेजेर हे कला मंदीर हें पळय बांदलेलें आसा पळय ना हांगा कला मंदीर म्हणून हें बांदलेलें आसा सांकवाळे हेजेर आयज एकटो सुद्दां उलयना. हांगसरलो रमकांत बोरकार हेजेर पयलो सरपंच आसतना व्हडले व्हडले उलयतालो आनी तेणें आजून सुद्दां हेजेर एक जाप काडलेलो ना बाबा हे सांकवाळच्या कलाकारांक नाजाल्यार कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी कलाकारांक आजून सुद्दां हेजो कित्याक उपयोग जायना. आयज 15 वर्सां जाल्लीं आसा आनी आतां पळयत जाल्यार हें जाता जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं इंडियन इंटरनॅशनल युनिवर्सिटी लिगल एड्युकेशन अँड रिसर्च हेका काडून सरकारान दिल्लें आसा म्हणजे सरकाराक खाली हेजें पडलेलें आसा पूण जे गोंयचे जे कलाकार आसा नाल्यार जे संस्कृतीक जे पळय आपली गोंयची कला राखून दवरपी आहा हेंची कांयच पडलेलें ना आनी हे सगळें इतली दोळे मुखार दिसता आसतना जे हे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी जे नाल्यार मारगांवकर मारगांव तालुकाचे जे पळय कलाकार आसा आजून सुद्दां हेजेर एकटोय आवाज उडयना आनी हे काडलेले आसा हे हितून इंडोर हे आसा आमगेले स्टेज आसा कला सादर करपाक सगळे रेडी जाल्ले आसा पूण हे काडलेले सरकारान काडला हे कोणा तरी प्रायवेट तेंकां दिल्ले आसा आनी जे हांगसरली जे खरेंच हे कला सादर करून जी कला आमची संस्कृती तिगोवपाक जाय आशिल्ली ही तिगोवपा खातीर आयज जवळ जवळ 15 वर्सां जालीं हें काडून आयज लोकांक जे हातीन दिल्लें आसा आनी आमकां जे हे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी जे लोकल आसा जे कलाकार म्हणा नाजाल्यार प्रेक्षक आहा पळय न्हू हांकां खंय तरी जे लुप्त करून दवरलेले आसा आनी तेंचे नामोनिशान हे सरकारान मिटोवपाचे प्रयत्न जाल्ले आसा आनी जे कलाकार जे कोण मानधन घेता पळय सरकारा कडल्यान तेंकां एक वाटेन भिरांतय आसतली कित्याक आमचे जर हेजे आवाज उठयलो जाल्यार मानधन खंय तरी सरकार बंद करतले पूण हांव तेंकां अपील करतां आनी तेंकां आव्हान करतां बाबा तुमची मानधना लागून तुमी आयची जी गोंयची जी कला आसा आमची जी संस्कृती जी आमच्या पिळग्यान पिळग्यान टिकपाक जाय हेजेर तुमी आवाज उठयना जाल्यार खंय ना उठयतले तुमी खाली मानधन मेळटा म्हणून जर सरकाराक जाप विचारना जाल्यार आमची जी कला आसा पळय न्हू जी लुप्त जायत वयतली आनी ही फाल्यां पिळग्यान पिळग्यान आमकां भुरग्यांक हे आमकां समजोवपाक जे फुडली जनरेशन आसा पळय तेंकां समजोवपाक कांय तितून उरपाचेंच ना तेन्ना आतां तरी जागे जावचे थंय कला अकादमी लागून जेन्ना लोक जे आमचे जे कलाकार आहात तेणी आवाज उठयलेलो आसा तेणे आमचे संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी जागे जावचे आनी जंय जंय थंय कला बंदीर आसा नाल्यार तुगेले वास्को सारके रवींद्र भवन आसा हे हितूनय जे कलाकार जे मेहांदन घेता आनी जे कला आपली सादर करपी सोदपाक पळय न्हू तेणी खंय तरी आवाज उठोवपाची गरज आसा आनी आवाज उठयलोच जाल्यार सरकाराक जाग येतली एक तर जाग येना जाल्यार सुद्दां आमची एक हिम्मत दवरपाक जाय आमी रस्त्यार सुद्दां येवपाची पडलेले त्या रस्त्यार येवन हे सरकाराक जाप विचारपाची आमी ताकद दवरतले म्हणून सरकाराक दाखोवन दिवपाक जाय आनी सरकाराक हांव दुसरें सांगपाक सोदतां जेन्ना तुमी जर खऱ्यांनीच ह्या गोंयची जर परंपरा कला जी जर तिगोवन दवरपाक सोदता संस्कृती जाल्यार तुमी असली जी आमची कला मंदिरां बांदलेली आसा ताजो असो दुरुपयोग करपाक जायना. तुमकां जर हांकां दिवपाक जाय जाल्यार हांकां भाड्यान खंय दिवपाक जातले हें जे इंडियन इंटरनॅशनल युनिवर्सिटी म्हणटा पळय न्हू हे मोठे प्रायवेट ह्यो मोठी फायनान्शियल स्ट्रोंग आशिल्ले आनी हितूंक हे कला मंदिरा सारकेले हितून हाडून तुमी तेंकां जर बसोवन जर दवरता जाल्यार गोंयचे कलाकार खंय वयतले आपली कला खंय सादर करतले हेजेर मात तर तुमी विचार करपाक जाय आयज 2 वर्सां जालीं हांव हितूंक हाडून दवरलेलें आसा आनी हेजें इनॉग्रेशन तुमी आमच्या प्रमोद सावंतान केल्लें आसा पूण ते प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदता ही कला मंदिरांत गावता तुमकां ही कला मंदिरां जी लोकांक संस्कृतीक नाजाल्यार आपली नाटकां तियात्र बाकीचे जे पळय कितें लोकल फ्लोक डान्स आसा हे सादर करपाक लागून आनी तितूंक फुडली पिळगी तयार जावपाक जाय न्यू जनरेशन तयार जावपाक जाय तितूंक ट्रेनींग दवरपाक जाय भजन म्हण फुगडी म्हण हितून सगळे हितूंतल्यान ते कलाकार तयार जावपाक जाय लुगाराचेर जर तुमी असली जर तुमी हाडून घालता जाल्यार फुडले आमचे गोंयचे कलाकार कशे तयार जातले
हा हेजेर तेणे विचार करचो तेन्ना हांव सगळ्यांक परतून आमच्या कोर्तालीम कस्टडीच्याक आव्हान करता असले इलिगल जे सरकारान जे धंदे चलयले आहा पळय न्हू हेजेर आवाज उठोवचो आनी जे कलाकारांक लागून जे बांदलेले आहा तेजे कलेक लागून यूज जावचो.